Our Honorable CM Dr. Pramod Sawant will officially launch a website arogyamexpress.com. I request Honorable Chief Minister to please launch the website by pressing the button. arogyamexpress.com is a revolutionary online portal for teleconsultations, expert medicine delivery, and home-based services like nursing, physiotherapy, yoga, palliative care, and paramedical care. Being a chief minister also, but विशेष करून हांव हेल्थ मिनिस्ट्री आणि आयुष मिनिस्ट्री हांकां धन्यवाद म्हणटा, कारण माझ्या वाढदिवसाच्या निमित्तात पुराय गोंयभर हेल्थ विथ आयुर्वेदा हो कॅम्प घडोवन हाडपाचो ठरयलो आणि एक विजन क्लियर आसा, म्हणजे प्रिव्हेंटीव हेल्थ केअर. प्रिव्हेंटीव हेल्थ केअर इतक्याच खातीर गोंयांत वाडटी दुयेंसां जर आमी पळयता प्रेशर वाडटा लोकांचो, डायबिटीज वाडटा लोकांची, टेन्शनां वाडटा लोकांची, कॅन्सर वाडटा आनी डे बाय डे डायलिसीसचे पेशंट वाडटा. पण हांव तितून न वता आमी काळजी घेवपाक जाय म्हणून 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत दर दिसाक एकी कडेन एक कॅम्प आनी वीच इज सपोर्टेड बाय ऑल द फॅकल्टी, आयुर्वेदांतल्यो सगळ्यो स्पेशलिटीज ह्या कॅम्पाक उपस्थित आसतल्यो. म्हणून आमी स्पेसिफिकली फॉर आयुर्वेदा म्हटलां. आमच्यान जाय जाल्यार एलोपॅथीकूय हाडूं येता आसले, जाय जाल्यार होमिओपॅथीक डॉक्टरूय येयल्ले आमी बी, बट ना हे फावटी फोकस करून तांच्यांनी करचे. बिसायड्स दीस आमचे पयलेच गोंय सरकार आसतलें की जेंच्यांनी एवरी PHC आनी CHC लेवलाचेर आयुशाचे सगळे डॉक्टर, आयुर्वेदा आसतले, होमिओपॅथी आसतले, फिजिओथेरपी आसतले, फॉर द वेलनेस हे अवेलेबल आसा. हाचो लोकांनी फायदो घेवचो.